काँग्रेसचो जो कॅन्डिडेट आसा केतन भाटीकर तेजे विरुद्ध सद्याक पोस्टर आनी सोशल मिडियाचेर कितें कितें विरुद्ध चलता सो कितें दिसता कोण करता हें दिसता तुमकां आणि कोण कोण करता हांव तो प्रश्न म्हजो प्रश्न कोण करता मिडिया करता खबर ना पूण सोशल मिडियाचेर फेक न्यूज येता सोशल मिडिया म्हणल्यार ते कोण बीजेपीचे आयटी सेल बीन आसतले बीजेपीचे नाल्यार ते आम आदमी आहा पळय तेंची कामां आसतली मिडियान बीन कोणें घातलेले ना तुमचा ना विरोधक कोण तरी करता अशें तुमचा आरोप विरोधक म्हणल्यार अरे पळय बीजेपीक रियलायज जाला की हें इलेक्शन ते हरता म्हणून तेणें आपलो फ्रंटल ऑर्गनायझेशन जें आसा आम आदमी पक्ष ताका हाडला भितर पिक्चरान आनी तांचे आयटी सेल इज नोन फॉर फेक प्रोपोगंडा ते करत रावतले तांच्या लेवलाचेर गेले 2012 सावन BJP सत्तेर आसा पूण आतां एक बाय इलेक्शनाक मुख्यमंत्री प्रेजिडेंट तांचो बाकीचे मिनिस्टर ह्या बाय इलेक्शनाक प्रचाराक येता खरेंच हे गरज आसा तेंची अशी येवपाची प्रचाराक कितें जालां गेल्लीं 14 वर्सां हे भारतीय जनता पार्टीचें सरकार गोंयांत आसा आनी हे फेल्ड गेल्ल्या 14 वर्सांक फोंडेच्या लोकांक बेजीक फेसिलिटी दिवपाक आज हॉस्पिटलाचेर तूं घे विशय आज थंय सुविधा लोकांक मेळना सो हो फेलियर ऑफ दीस गव्हर्मेंट सो तांच्या कितें जालां की दे नो की ह्या बाय इलेक्शनाच्या रिजल्टाचेर फुडल्या 2027चो निकाल जातलो म्हणून तांणी सगळी यंत्रणा सगळी येवजणी सगळ्यो तांचे मुख्यमंत्री मंत्री सगळे फोंड्या पडल्या गेल्लीं 14 वर्सां तांकां फोंड्या लोकांची याद येवना आतां इलेक्शन बाय इलेक्शन येतकीर तुमकां याद आयली तुमी गेल्लीं 14 वर्सां खंय आशिल्ले हो प्रश्न म्हाका दिसता प्रत्येक फोंडेकारान जेन्ना ते पळय डोर टू डोर येता तेन्ना विचारपा जाय तो केतन भाटीकाराचो प्रचार कसो करता काँग्रेस पक्षाचो प्रचार बरो चल्ला सकाळीं आमची मिटींग आशिल्ली आनी त्या मिटिंगेक आमी आमची स्ट्रॅटजी बूथ मॅनेजमेंट जे कॉर्नर मिटींग आनी आमची जी सभा जी आसा हाचेर आमी डिस्कशन केलां आतां आमी डोर टू डोर ह्या वांगडान थोडे आमचे जे कार्यकर्ते आसा तांकां वचून मेळपाचो आमी आमचे डिस्ट्रिक्ट अध्यक्ष आमचे ट्रेजरर आमचे जनरल सेक्रेटरी आमचे आदले NSAचे नॅशनल जनरल सेक्रेटरी तशेंच आमचे युथाचे जनरल सेक्रेटरी हे आमी आमचे जे कोण हार्डकोर कार्यकर्ते आसा आमचे हार्डकोर वोटर आसा तांकां आमी मेळप आमचें सकाळच्यान चालू